आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। होडर गावातील प्रस्तावित जेटी प्रकल्प स्थानिकांच्या तीव्र विरोधानंतर रद्द करण्यात आला। राज्य तज्ञ मूल्यांकन समितीने सांगितले की सार्वजनिक भावना आणि पर्यावरणीय परिणाम लक्षात घेतले गेले आहेत। प्रकल्प प्रस्तावकाने अर्ज मागे घेतल्यामुळे स्थानिक रहिवाशांना मोठा दिलासा मिळालाय। हे जे आमचो होडर आणि श्रवणचो जो गांव आसा, ह्या गांवांक फाटली 1 वर्स पयलीं आमकां भंय आसलो की दिनदार तारकर कंपनीच्या तर्फे हांगासर एक प्रोजेक्ट येता, मल्टिपल कार्गो हँडलिंग प्रोजेक्ट। तो हांगा एक जेटी 2 येवपाच्यो आशिल्ल्यो आनीक फाटले 1-1.5 वर्सां आमी हांगासर आवाज केल्लो की आमकां जेटी नाका म्हणून। पूण आज अत्यंत एक बरें दिसता जिवाक की हो जो प्रोजेक्ट जो आसा ते तारकरान रद्द केल्लो आसा। सेकंड गोष्ट म्हणल्यार हांव ह्या माध्यमांतल्यान तारकराक बीन थँक्यू म्हणटा, कारण आमी खुबशे आमचे इश्यू पळयले गोंयांक। जे इश्यू जे हांगा रेज जाल्ले ते म्हाका इतली फास्ट क्लियर जाले ना। पण जेन्ना पणजी आमची जी मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेक तारकरान आमचे सगळ्यांचे म्हणणें आयकून घेतलें आनीक आमचे म्हणणें आयकून तेणें तेन्नाच आमकां सांगलें की आपूण जर तुमकां जो प्रोजेक्ट जर नाका जाल्यार हो प्रोजेक्ट आमी आपूण हांगाच रद्द करता म्हणून। आनी इतली फास्ट हेजो सुटावो जो आमकां मेळिल्लो आसा ते बद्दल तमाम जे श्रवणकार आनी वराडकार जे लोक आसात ते आमी तारकराचे आमी धन्यवाद म्हणटात। कारण एक अत्यंत अशें एक बरें वातावरण आमचें थंय डिस्कशन जाल्लें, वाद विवाद काय नासतना तेन्ना आमचें आयकून घेतलें आनीक सांगलें की आमकां प्रोजेक्ट नाका आनी हो प्रोजेक्ट रद्द जाल्लो आसा। खूब बरें दिसता। आनीक सेकंड गोष्ट म्हणल्यार तुमी सगळे जे प्रेस रिपोर्टर जे आसात, जावं ते प्रिंट आनीक सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तुमी फाल्यां आमचे बरोबर 1 वर्सभर रावले। आनीक आमी म्हणटात की प्रेस जो आसा तो 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी। तुमी जे काम आमचे कडल्यान आमकां जे करपा जाय आशिल्लें ते तुमी आमकां बरो सपोर्ट दिल्लो आसा, ते बद्दल आमी तुमचेय बीन आभारी आसात। कारण तुमी ना जाल्यार हें कांय शक्य नाशिल्लें। सुशांत, कित्याक लागून तुमी अपोज केल्ले हेका? पण कशें आसा, एक सोबीत असो आमचो जो गांव आसा, ह्या गांवांक पयलींचे लोक रावतात आनीक जावं म्हण तुमी हांगासर फिशींग जें आसा, ट्रेडिशनल फिशींग आसा, खुबशे माड आशिल्ले आमचे। ह्या माडाचेर लोक हांगासर डिपेंड आशिल्ले। माडा म्हळ्यार जे माड म्हळ्यार एक कल्पवृक्ष आनीक सगळ्यो ज्यो वस्तू ज्यो आसा ते माडा वयल्यान आमकां मेळटाल्यो। मागीर ते शेत आशिल्लें आमचें लोकांली, ती शेत उरलीं। ट्रेडिशनल फिशींग जें आसा तें आसा आनी फायनली कशें आसा, एक इकोसिस्टम जे आसा, एनवायरमेंटल इकोसिस्टम जी आसा ती गोंयांक म्हाका इल्ली नश्ट जायत गेल्ली आसा। आनी तेका लागून आमकां एक भंय आशिल्लो की आमकांय बी ही आमची जी न्हंय जी आसा इतली लागीं जी आमकां न्हंय आसा ती बी आमकां जर पयस जातली आनी जी वाट आमची हांगा बंद जातली हो आमकां भंय आशिल्लो। आनीक ताका लागून आमी हो अपोज केल्लो। आमी पळयतात अनेक आंदोलन जाले ह्या दिसांनी, तातूंत भितर सगळ्यांच्या फास्ट सॉल्व जालें म्हणटा तें स्क्रॅप जालें म्हणटा तें तुमचें आसता चड हें करना। सो सरकारा हांव तेच म्हणटा की आमी आतां फाटलीं 1-1.5 वर्सां खूब कितले इश्यू जे जातात गोंयांक आनी लोकांक खूब फायट मात पडली। आनीक आमीच म्हाका एक आमी मोर्चा व्हेलो पणजी आनीक वगळे मागीर आमकां शुक्रवाराक थंय मिटींग दवरली आनी ते मिटींगेक आमचें डिस्कशन जालें। इतली फास्ट मागीर खंय तरी निकाल लागोना। सो ते खातीर हांव स्पेशल तारकरा खातीर तारकर कंपनीचो पात्रांव जो आसा तेका हांव थँक्यू म्हणटा। कारण आमचें इतली फास्ट ताणें आयकून घेतलें आनीक त्या बद्दल हांव तेका सगळ्यां तर्फे परत एक फावटी थँक्यू म्हणटा। नमस्कार, आमी होडर गांवांक आसा जो कुडचडे मतदारसंघाक पडटा आनीक पळयतालो फाटल्या 2 वर्सां इश्यू जो आसलो तो आसलो मल्टिपल कार्गो हँडलिंग, जो दिनार तारकरा प्रोजेक्ट येवपा जेटी येवपाले आनीक तेजे विरोधाक जे आसा ते स्थानीक लोक जे आसा आमी तितून मोस्टली पळयता सुशांत आसलो, तितून मनोज आसलो, तितूंक आमी दत्तराज आसले, हे सगळे आवाज करता। आनी तेजे भितर भायर जे लोक आसा तेजे सगळ्यांनी सपोर्ट जो आसा तो सुशांत मनोजाक सगळ्यांनी केल्लो। आनीक एक बरें दिसता की इतलो फास्ट जो डिसिजन जो आसा तो दिनार तारकरान घेतलो। आयज ते दिनार तारकराचे उपकार मानता, कारण लोकांक जेन्ना त्रास जाता तेन्ना खंयचे प्रोजेक्ट जे आसा लोकांच्या माथ्यार मारपाक जायना। आनीक मनोजान बीन म्हाका सुशांतान डिटेल हेजो अभ्यास केलो आनी डिटेल लोकां मदीं हें सगळें डिस्कशन जालें। डिटेल दिनार तारकराक सांगले नंतर दिनार तारकरान जेन्ना मिटींग जाली पणजे तेन्ना लोकांचें मत जें आसा तें शांतपणान आयकून घेतलें आनी तेणी तेन्नाच तांकां प्रॉमीस केल्लें की तुमकां जर नाका जाल्यार आपूण तें करचें ना म्हण। आनी त्या उतराक बांदिलकी रावन तेणी आयज हो जो तेजी जेटीचो प्रकल्प आसलो तो तेणी रद्द केला। गांवांक आनंदाचें वातावरण आज सुशांतान जे पद्दतीन सांगला की बरे पैकी तेणी तें हँडलिंग केल्लें आसा आनीक लोकांक न्याय दिवपाचें अशें तेणी तो कॅन्सल केल्लें आसा। हांगा कित्याक नाका हें सुशांतान क्लियर केलां की हांगा जेटी कित्याक नाका आसली, तर हांगा जी पुर्वजांची जी बागायत आसली किंवा माड आसले किंवा झाडां आसलीं किंवा पर्यावरण दृश्टीन जे सगळे नैसर्गीक हें आसलें, ती शेवणीं आसतलीं किंवा बाकीचें सगळें आसा नैसर्गीक हें काबार जावपाक जायना। हेजे खातीर आमची फुडली पिळगेक हें सांबाळून दवरपा खातीर आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा आनी त्या प्रयत्नाक तांकां यश येयल्लें आसा। म्हणटनी खंयचोच डिसिजन जे आसा ते डिसिजन लोकां फेवर आसपाक जाय। आनीक दिनार तारकरा सारके जेन्ना मनीस जेन्ना
समजूतकायेन वागता, समजूतकायेन तेजे विचार करता आनी जेन्ना फायनलायज करता की आमकां आपल्याक ही जेटी नाका, लोकांक नाका जाल्यार, आनी अशे हेतूंतल्यान खंय तरी निकाल आयज बरे पैकी मेळ्ळो आसा आनी ही जेटी आयज कॅन्सल जाल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.